मच्छी तरी ते सांगता हे तळे जे आम्ही पळता आणि हे सगळे वास्कोकरांचे एक म्हणजे सेंटिमेंटल एक वैल्यू आशिल्लो आमकां सगळ्यांक खबर आसा हे तळे जेन्ना आसताले हातून कमळां फुलताली आनी एक वेगळेच वातावरण आशिल्लें कळांतरान एक 20-25 वर्सां हांगा कांयच जावना हे बुरशेपणां जाली तातूंत भितर सगळ्यांनी सिवरेज सोडल्या आनी खुबशे घाण हे जावपाक लागले वीज पडत्यो पडत्यो येवपाक लागल्यो सोरोप हांगा असगर तसले येवपाक लागले त्या खातीर आमचो पयलोय डिमांड आशिल्लो की हे तळे रिवायव जावपा म्हूण हे वास्कोचे एक दोन लंग्स कशी वास्कोची आनी खंयच्याय गांवान वॉटर बॉडीज आसा ती खूब गरजेची एनवायरमेंटाचे दृश्टीन एनवायरमेंट तूं सपोज प्रोटेक्ट करतलो जाल्यार ही दोनूय तळी आनी हे एनवायरमेंट राखपा खातीर ही दोनूय तळी परती रिवायव करप आनी आशिल्ले त्या स्थितीन परती व्हरप हे खूब गरजेचें आशिल्लें आमकां हेंय खबर आसा की ही आमचे वास्कोची दोनूय कॅचमेंट एरिया स्वतंत्र पाथार जितलें उदक आसता तें दोनूय ह्या तळ्यांनी येवन हातूंत आमी ह्या आनी थंय बुट्टी येनाशिल्ली पूण आतां हें तळें बंद करून म्हाका तातूंत प्रॉब्लेम जाला आनी त्या खातीर ही दोनूय तळी रिवायव करप खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें आमी प्रपोजल घालतकूच हांगा WRT मिनिस्टर आयिल्लो आनी WRT मिनिस्टरान येवन आमकां तेन्नाय सांगिल्लें की आमी करया म्हूण अंडर अमृत सरोवर स्कीम आनी ताज्या अंडर आमकां फाटीं येताले 1 कोटीची आमकां ही पळय ही वर्क ऑर्डर म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिली आतां फक्त आमी हाच्या NOC रावल्या कोमनी जातीच्या आनी म्हाका दिसता आमी कोमनी जातीक एप्रोच केला आनी म्हाका दिसता तें खूब पॉझिटीव आसा कित्याक हें वास्को खातीर हें आसा हें कोणाचें प्रायवेट कित्या खातीर आमी घेना हें वास्कोचें बरें जावचें आनी एनवायरमेंट प्रोटेक्ट जावचो तशेंच मंगळूरची सगळी सिवरेजची आज हातून शेतान वता फाल्यां केदो व्हडलो डिजास्टर जावंक शकता हांव नको तुमी आज आमी जेन्ना उस्पितले तेन्ना कळटले सगळ्यो सिवरेज लायनी हातून सोडिल्ली आसा तेन्ना हें सगळें पळोवपाक गेलें हें परतें रिवायव जावप खूब गरजेचें आनी त्या दिसा पावलां उबारून आज हें फायनल स्टेजीचेर आसा तातूंत भितर आमी सिवरेजीची NOC मागल्या सिवरेज पंपींग स्टेशन लास्ट आमचो आमदार आशिल्लो ताणेंय प्रपोज केल्लें आसा आनी ती थंय जावची म्हणून ताजीय मागणी आशिल्ली सो आज आमी दोनूय NOC मागतात सो फाल्यां काम आमकां दोनूय सायडीन स्टार्ट करपाक मेळटलें सो सिवरेज जी येतली ती सारकी पंपींग स्टेशनान भितर पंपींग करून आपल्या जाग्यार गेली आनी तळें आसा तें क्लीन उरलें तातूंत भितर फिल्टरेशन प्लांट सगळें घालपाक जितलेय घालतले बायोडायवर्सिटीक इनवॉल्व करून जितलें मॅक्झिमम हें तळें सुंदर करूंक जाता तें आमी करपाचो प्रयत्न करतलो आनी आज गव्हर्मेंट तुमी आज जाणा आज भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंटर आसा प्रमोद सावंत आमचो मुखेलमंत्री आसा खंयचीय गोश्ट जी करतात ती आज A1 नंबराची आसता खंयचेंच अर्दकुटें काम नासता तेन्ना पयलीं आमचो एक मेन हें आसा की वास्कोकारां हांगच्यान जेन्ना वतले तेन्ना एक सुंदर अशें दृश्य दिसपाक जाय म्हणजे आतां जी घाण दिसता पळय तें दिसपाय ना घाण दिसपाय मागीर कॉस्मेटीक चेंजीस आसता पळय त्यो आमी केन्नाय करूंक शकता पयलीं म्हणटा तें हो रस्तो पसून आमी रुंदीकरण करतात म्हणजे हांगां लायटी येतल्यो म्हणजे हो फूल आवारूच हेवटेन स्पोर्ट सिटी येतली सो हो पूर्ण आवार हो एकदम वास्कोकारां खातीर एक ट्युरिस्ट हॉटस्पॉट कसो आमी करपाचो प्रयत्न करूं आज ही एक वॉटर बॉडी म्हणटकूच आनी ती तातूंत कोमनी जातीचें नांव लागलां सो आमी कोमनी जातीक एप्रोच केला की तुमी NOC दितकूच फाल्यां सपोज हांगा कितें बेनिफीट आसा तें आमी तुमकां पासोवन करपाक जाता तातूंत भितर हें कांय ना फाल्यां कितें सपोज फाल्यां बोटींग करतले नाजाल्यार आनी कितें करतले तें आमी तुमकां पासोवन करपाक जाता